आमदार दाजीन आयज आमकां आपयल्लें. हांव रवींद्र भवन बायणाचो चेअरमॅन म्हणून. कारण इतलेंच आसा की हो जो नॅशनल हायवेन जो फ्लायओवर केला आनी बायणा डावन रॅम्प केला, तेच्या पोना जो हो जागो आसा येदो व्हडलो, तो जागो खंय तरी मिसयूज जाता आनी वेस्ट जाता अशें आमकां दिसता. जेन्ना ते करताले त्या टायमार रवींद्र भवन चेअरमॅन म्हणून हांवें तांकां सांगलेलें की मदलो पार्टाक आमी पार्कींग करया म्हणून. रवींद्र भवनाक जाय, हांगा आरटीओ ऑफीस आसा जाल्यार त्या वेळाचेर तेंच्यांनी कितें म्हणलें, पिलराक सेफ्टी बिफ्टी म्हणून. पूण आयज आमदारान दाजीन सांगलां की जर सेफ्टी जाल्यार त्या पिलराक तुमी एक सर्कल करा आनी मदलो पार्ट जो आसा सबंद बायणा बीच टू हांगा पर्यंत, ह्या फ्लायओवर डावन रॅम्पा पर्यंत, आरटीओ ऑफिसा पर्यंत मदलो पार्ट पार्किंगाक आमी युटिलायज करूं शकता. नाल्यार हांगा मिसयूज जाता. लोक रातचे पिता, बेबदे मरता, सोरो पिता, घाण करून उडयल्ल्या. अशेंच फोंड्याय केल्लें आसा, हैदराबाद केला, बेंगलोर केला. ताका लागून आमदारान आयज तांकां आपयला. ट्राफीक पी I आसा, एल डेप्युटी कलेक्टर भगवान करमली आसा, बाबू कामत आसा हांगाचो रेसिडंट. आमी विनंती करता रवींद्र भवन चेअरमॅन आनी बायणाचो वासी म्हणून की हांगासर पार्कींग करची आनी दाजीन जें केलां तें एक बऱ्या पैकी बरें इनिशिएटीव आसा. पळय कितें जालां, गव्हर्मेंटान न्हय हो नवो फ्लायओवर काडला बायणा आनी ताचे सकयल there is a lot of space which is been wasted for garden करपाक, but it is not getting of any use here. आनी आमकां पार्किंगा खातीर whole area right from Rabindra Bhavan to Baina road आमकां सगळ्यांक पार्किंगाचो प्रॉब्लम जावपाक. So what we said, we requested our MLA, Vasco MLA Shri Daji Salkar, to come here and carry a inspection so that this area can be utilise for car parking. त्या खातीर आयज आमी तांकां रिक्वेस्ट केलें with the authorities to come and check the area. What is the reason? आमचे थोडे रेजिडंट जे आसा, आमी पळयलें की फाटीं हो ब्रीज आमचो लूप ब्रीज इनॉग्रेट जाल्लो आनी ताजे सकयल एक व्हडलो स्पेस आसा. सो हांगचे जे रेजिडंट्स आसा तांणी आज खंय तरी आमकां एक आपयल्लें की थोडे पार्कींग इश्यूज हांगा जातात. आमकां खबर आसा की सगळ्याकूच, हांगाच न्ही जाल्यार सगळ्या कडेन पार्कींग इश्यूज खूब आसा. गाडयो खूब वाडिल्ल्यो आसा, मागीर त्यो रस्त्यार येता आनी त्या खातीर हो जो येदो व्हडलो ब्रिजा सकयलो स्पेस आसा तो सपोज आमी युटिलायज करपाक जाता, जशें की खूब कडेन केलां, जाल्यार पार्कींग इश्यूज सॉल्व जातले आनी ज्यो गाडयो रस्त्यार उरतात आनी जाच्या खातीर एक्सिडंट्स खूब जाता आमी पळयतात, ते कमी जातले. सो आज आमी deputy collector, traffic PI, RTO हांकां सगळ्यांक आपोवन एक मिटींग घेतली. आमचे नॅशनल हायवेचे जे दत्तप्रसाद कामत आसा तांचे कडेन टेलिफोनिकली हांव उलयलां आनी इमिडिएटली आजूच एक प्रपोजल हांव सीएमा कडेन मूव करतलो की हो जो मेरिडियन भितरलो हो डिवायडर आसा हो कमी करचो, म्हणजे सामको न्हय, कमी करचो आनी हातूंत भितर पार्कींग सपोज एलाव केलें जाल्यार रवींद्र भवन ते हांगा हांवें आज मुद्दम हो स्ट्रेच पळयता आसतना म्हाका तें दिसून आयलें की रवींद्र भवना कडेन हो थंय स्ट्रेच आसा. सो हांवें चेअरमॅनाकूय आपयलो रवींद्र भवनाच्या, थंय बी खुबशे प्रोग्राम जाता, सो ताकाय बी पार्किंगाचे इश्यूज खूब जातात. सो तेय हाज्या खातीर ताकाय आपयलो आनी एक सगळ्यांचें एक अशें डिसिजन जालें की रेजिडंट्सूय म्हणपाक लागले की हो सपोज आमकां सकयलो पार्ट मेळत जाल्यार आमचे बायणाकारांचे ह्या सायडींतल्या पार्कींग इश्यूज सॉल्व जावपाक शकता. सो आज नोट मूव करता आनी तो हें काम करून घेतो.